वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. आता आम्ही चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळां वयता. थंय जात्रा भरले कडेन आसा म्हणून आमी आतां वयता थंय. मागीर तुमकां दाखयता थंय कितें कितें आसता. आमी आतां वचपा सगळीं भायर सरल्या आनी सगळीं आसा गाडयेक. यशा फ्रेंडूय बी येयला आमचे बरोबर. हाय कर रे. हाय. तर यात्रा देवळा कडेन. सर्कल आसा कॅपी मार्केट. दरवट बरो आसा पळय देवालो. आमी गाडी हांगा पार्क केले सद्या आनी आतां देवळां वयतली भितर. हे एक श्री शंख भैरव प्रसन्न हे देवूळ एक आसा हांगा. पयलीं लोक ह्या देवळाची पयलीं दर्शन घेताले आनी मागीर स्वप्न दिसता पळय ते स्वप्ना वयल्यान वयर चडोन मागीर चंद्रेश्वर भूतनाथ टेम्पला कडेन वयताले दर्शन घेवपाक. आमगे आतां ह्या देवळाची दर्शन घेवन जालें आनी आमी आतां कार हाडल्या. तशी आमी मागीर रस्त्या वयल्यान त्या रस्त्या वयल्यान वयतलीं. थंय बायक कार वचपाक मेळटा. आमी आतां ते सकयले देवळात दर्शन घेतले आनी आतां आमी चंद्रेश्वर टेम्पला कडेन वयर दर्शन घेवपाक वयता. आमी हांगा आतां गाडी पार्क केली आनी आतां आमी चंद्रेश्वर भूतनाथ देवळाची दर्शन घेवपाक वयता. पयलीं गाडी सकयल दवरपाक पडटाली पूण आतां गाडी वयर दवरपाक मेळटा पूण हांव मातशी गाडी वयर दवरल्या आनी मातशी सोपणां चडची पडटा. हांगा तुमकां दाखयता तशें हीच मातशी सोपणां चडची पडटा. आता आमी इतली सपनां चडली आनी मातशी चडपा उरल्या. इतली चडपा उरल्या आनी हांगा आतां खाज्या मांड बी बरें भरल्या. हांगा फुलकार बी बसल्या फुल विकपा बी हांगा.
हांगा आतां देवळां वचपाचो एंट्रन्स आसा, मागीर देवूळ येतलें. हे आतां चंद्रेश्वर देवूळ आनी आमी आतां चंद्रेश्वर देवळा मुखार आसा. हांगा तेंच्यांनी नाटक बी करपा खातीर स्टेज बी केले कडेन आसा. हांगा देवळा भितर फोटोग्राफी अलावड ना म्हणून तुमकां देवाचो फोटो दाखोवना. हो हांगा रथ आसा पूण सजोवना, 5व्या दिसा सजयतलो तो रथ. हांगा एक सुंदरशें पिपळा झाड आसा, तें खूब वर्साचें आसा. हांगा एक 2 रथ सजोवन दवरले कडेन आसा, एक फाटल्यान आसा. हांगा एक हत्तीचो सुंदरसो एक रथ आसा. आमी आज देवळाचे दर्शन घेतले आनी सकयल महाप्रसादाची सोय केली आसा, ती आमी तुमकां दाखयता मागीर. आमी आतां महाप्रसाद वाडटा थंय सभागृहांत पावल्या. तुमकां दाखयता भितर कितें आसा. पळय हांगा तेंच्यांनी हांगा जेवणाची सोय केली आसा. तुका दिश्टी पडटा थंय लोक बसले कडेन आसा जेवपाक. आमी हांगा आतां महाप्रसाद घेवपा खातीर बसल्या.
वयल्याच्यान एक सुंदरसो व्ह्यू दाखयता. आम्ही आता महाप्रसाद घेऊन गाडयेन बसल्या. जेवण बरें आशिल्लें आनी सगळीं आता भायर सरली आता घराकडे वचपाक. आमी आतां देवळा वचोन येयली आनी आतां घरा कडेन पावली आनी गाडी पार्क करता. गायज आमी आतां देवळा वचोन येयली आनी आतां पावल्या. जर तुमकां हो व्लॉग आवडले कडेन आसा जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करा. आणि थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.